ह्यो तीन न्हंय म्हळ्यार आमच्यो तीन आवयो त्यो व्हांवतात. कोणाक कसलो त्रास ना. वयल्यान आमकां फायदो आहा ह्या न्हंयचो. आमची भाटां बेसां आमचें देवस्थानां हें सगळें आमचें ही न्हंय आसा पळय ती आमची राखण करता. कोणाक त्रास करना, कोणाक बुडोवन मारूना. पूण आज मिराबाग सारक्या एक बंदारो बांदून हो अज्ञान म्हणटो सरकार ज्ञान नाशिल्लो. हे निसर्गाचें, ह्या देवस्थानाचें, ह्या न्हंयचें खंयचेंच ज्ञान नाशिल्लें. एक आपली ताकती बळार, पयशा बळार थंय एक बंदार बांदून सोदता. आरे पयलींच तुमकां आमी हांगसर धरण बांदून तुमकां उदक पावयले कडेन आसा मरे. आनीक हे न्हंयचे कुडके करून तुमी उदक खंय व्हरपाक सोदतात. जाल्यार हे आमचें संगमेश्वराचें देवूळ आसा. हुराक स्वता बुडटा पूण हे आख्या सगळे ह्याचे संवसाराचे ह्या वाठाराचें संरक्षण करता. तशेंच न्हंयचे धडेनी जे आमचे देवस्थान आसा, पुरुश मारो आसा, आमचो राखणदेव कार्यावळ मारो आसा. हे जे राखणदार आमचे धडेनी बसल्यात ते कित्याक बसल्यात? हे आमची राखण करपाचे, मनीस जातीचे, हे निसर्गाचे भाटा बेसाचे राखण करपाक लागून बसल्यात. आज तुमकां कोण अधिकार दिलो हे निसर्गाचे कुडके करपाक, हे न्हंयचे कुडके करपाक? तुमकां कोण अधिकार दिलो? तुमकां ताकद खंयच्यान येयली? जाल्यार आज आमी 7 दीस जाले आमी धरणे आंदोलन घेवन बसल्यात. सगळे गोंया काना कोपऱ्याच्यान एक्टिविस्ट येयले कडेन आसा. आनी आज हे आयचे गोंयचे हे राखणदार जावन आसा, जे रामा काणकोणकारा सारखे राखणदार जावन आसात. हे गोंयच्या लोकां खातीर संरक्षण स्वताचो आपलो बळी दिवपाक फाटीं फुडें विचार करताले असले राखणदार आज आमचे म्हळे कडेन आसा. आनी आमकां ते आमची राखण करताय बी ते. जाल्यार आमची जबाबदारी जावन आसा हो जो आतां बंदारो जावपाक येयला. आमकां कसले कागदपत्र कोर्ट आमकां कांय नाका. आमी स्वताच्या ताकदीचेर, आमी स्वताच्या एकोर्टाचेर आनी स्वताच्या बळाचेर हे सरकारान नमकी करून घेतले. आनी हो आमी बंदारो हो गोंयांत न्ही खंयच ताका भायर मार दितले. हो बंदारोच न्ही. अशे कितलेशे आज रामाक काणकोणकार आहात ते खबर आसा की गोंयांत कशी खंयची ते हेजी नांवान, लोकांच्या हिताच्या नांवान जे लोक हिताचे विरोधीचे बंदारे आसा हाडून सोडटात. बंदार म्हणून कसल्याच्या प्रोजेक्ट हाडून सोडटात. तेणी विरोध केले कडेन आसा. आज गरज आसा आख्या गोंयचे लोक एक जावन जे सरकार लोक हिता विरोधीचे प्रोजेक्ट हाडटले, जे आमचे फायद्या न्हू, कोणाच्या फायद्या न्हू, जे खंयचे तरी दिल्ली आनी खंयचे UP बिहार खंयचे तरी लोकां खातीर त्यांचे ते पोट भरपाक, त्यांचे ते कल्याण करपा खातीर आज आमचे गोंयचे भुरगे वणवण भोंवता, शिकल्या केल्या वणवण भोंवता. आमकां नोकरी ना. आज हे फॅक्टरी सारकी आतां वेळा म्हणा, बेतोडे म्हणा, हे शिरोडी एक फॅक्टरी आसा. हेंकां उदक हेंचे पोट भरपा, हेंचे कल्याण करपा. आज तुमी आमची न्हंय हाडान आमची न्हंयची कुडके करून आवयची आमची कुडके करून ते उदक हाडपाक सोदता. तुमकां एक थेंब उसोर दिवपा ना. हे आमची आवय आसा. तुमकां तिका एक केंसा उसो हात लावपा दिवपा ना. आनी हात लायले आज घराण घातले कडेन आसा. तुमची गोंय गेली रावना. देव बरें करूं म्हणटा.